हे खंयची बोरवेल खंयची मारले तुमका दाखया म्हाका कशें हे बोरवेल गाडीच्या उदी गेला सगळे कॉन्टॅमिनेटेड झाला वॉटर या बोरवेलीचे करपाची कांयच ना डायरेक्ट उदीक चल्ले फिल्टर एक फिल्टर आसले जाल्यार बरें मातशें तरी गावतले आसले उदक तेका कायद्याप्रमाणे पयलो फिल्टर बसूंक फिल्टर पयलो बसोवपाक उदक सोडूंक जाय बेकायदेशीर केला फिल्टर बसयन आसतना उदक सोडला रिलीज करून दिला गव्हर्नमेंटान बाय मारला ही पूण हांगा कितें लोकांचे टॉयलेट आसा सगळे कडेन आतां घरान घर तेजे तेका पाणी वचोंक शकना टॉयलेटाचे तेंच्यांनी खरें म्हणशाले पयलीं हांगा हे घालूंक जाय आसले फिल्टर घालूंक जाय आसलो खंय वयतात तुमचो पीडब्ल्यूडीचे उदक कितले वर्सां ना म्हटलें तुमी 5 वर्सां 5 वर्सां तेन्ना मागीर हो घालून दिलो तुमकां उदीक ना म्हणून मागीर हे बोरवेल मारली बोरवेल मारून काय फायदो ना त्याचे सगळे उदीक पिड्यार जाले हेचे हॉटेलाचे सोडला ते सगळे सोडले ते पिड्यार जाले उदीक आता करपाचे कितें आमी तेका लागून तुमी व्हाळाचें उदक वापरता आता व्हाळाचे आमी टॉयलेटी बी कोणाक जाय न्हू ते व्हाळाचे उदीक यूज करता आता पावसाचे यूज करता गिमांचे खंयचे हाडटले गिमांचे उदक टँकराचे हाडचे पडटा ते गव्हर्नमेंटान अशें पळोवपाचें हेवटेन केन्ना तरी हो सुटाव जातलो आता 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 नो आता कितके 5 वर्सां जाली अजून मेरेन कावणाचेच काय ना हांगर कावण येता करता म्हणटा येता वयता करता जातले करता पूण अजून पर्यंत उदक थेंब ना एक नळाक फक्त आश्वासनात आश्वासन दिवन चालले कोण इलेक्शन येयले म्हणटा घरार तुझ्या येता बाबा तुका उदकाचे सोय करता म्हणटा अशें करता आनी चालले ते आनी निमाणे झिरो दर वर्सा आश्वासन दिवन एक वोट व्हरता एक वोट व्हरता सगळ्या घराघरान सांगता कितें बाबा तुझे आमी उदीक येयना आमी सगळे पायपलायन नीव घालता तुका बोरवेल मारता सगळे हे कर दिता निमाणे झिरो कांयच ना आता फुडें करपाचें कितें गिमांच्यो बांय कितें एक गार्बेज वयर सोडटा उदीक न्हू ते सगळे उदीक चडटा वयर उदीक तेच घाणाचे उदीक सगळे एका चल्ले बोरवेलींक बी चल्ले खंय पडटा ही फूल एरिया आता फूल वेळ झोरवाड अंजुनान पडटा ही अंजुना झोरवाड अंजुना पडटा मातशें बेगीनच्या बेगीन मातशें सरकारान पळोवपाचें येता ते हॉटेलांक मातशें बेकायदेशीर आहा हॉटेल सगळे तेचीच घाण सगळी सोडटा हांगर ती आमकां त्रास जाता सगळ्या हेवटेन ते बाय सगळे पिड्यार जाल्या त्यो कितें कोण लोक सगळे भियाता हांगा सुनीक दिवपाक चेडवाक दिवपाक हांगर उदीक ना म्हणटा तुमच्या गांवांक उदीक ना म्हणटा आमी दिना म्हणटा लगीन थंय करिना म्हण सांगता ते खंयच्या तांकां सगळ्या लोकांक खबर आहा हे दिवळी झरीच सगळे पिड्यार उदीक जाता हे सगळे झरीचे येता ते हॉटेलांनी सोडले म्हणटकू आनी फुडें करपाचें कितें सांग सरकार म्हणटा कोण येता तो सांगता इलेक्शन येयले लागीं येयले म्हणटा काय जातले तुमचे जातले आपणा निवडून हाडले कोणाचे कांयच करिना काय कोण ते हेचे व्हरपाक व्हाळाचे व्हरपाचे उदीक खावपाचे उदीक सांग म्हाका आतां हे व्हाळ व्हांवतलो कितें आनी 2-3 म्हयने व्हांवतलो मागीर तो बंद जातलो मागीर फुडें करपाचें कितें मागीर कांयच करूं शकना बांय आहा ते बांय पिड्यार जाल्ली आहा बांयचे खाताले बांयचे उदीक खान ती पळय सगळे लोक शीक पडला कोणाक भायर येता सगळ्यांक कोणाक डेंगू मलेरिया सगळ्यांक जाल्ले आहा हांगर तो कोण सरकार पळयतलो सरकार म्हणटा हर घर में जल म्हणटा खंय आहा जल कांयच ना हांगर फक्त म्हणटा सगळं झिरो आता फुडें कितें करपाचें पळय आतां मोरचे आनी एकदां व्हरचो पडचो पीडब्ल्यूडीचे वयतले तुमी मोर्चा घेवन ना जाल्यार आतां वयचेच पडले सगळ्यान तुमी वयतले न्हू वयतलेच आमी सगळ्यान एक दीस हे सगळे पळसुले घेतले थंय वयतले आमी सगळे नाल्यार कितें करतले घरा कडेन हांगा बसतले येवन उदीक नाल्यार कितें करता ह्यो बायलो म्हणटा आमकां सांगता कितें मातशें वचून 2 कोळसुले हाड हे कर आमी कामाक वयतले काय उदीक हाडून वयतले सांग पळय तांचे ही त्रास करता आमकां बायलो मातशें उदीक हाडा आमी खंयचे हाडटले बरोबर आमी आसता गेले म्हणटा कामाक गेले म्हणटा संग येता म्हणटा घरा करतले कितें आमी जाणटी बायला घरा जाणटे बायले पळय का ही जाणटी 4 फावटी तरी पडली ही 4 फावटी पडली रस्त्यार उदीक हाडटाना ही मागता आमचे कडेन मागीर कोळसुली एक कोळसुली बाबा एक कोळसुली दी आमकां उदकाची म्हणून घराक उदीक ना म्हणून हिका कितें आमी म्हणटा कितें मागीर बाय तुका हाडून दिता म्हणलें एक कोळसुली उदीक करतले कितें हे जाणट्या कडेन जाता कांयच जायना आमकां इतके त्रास केला हांगा जाणा ह्या वाड्यार
हे 20-25 घरां आहा इतके त्रास जाला उदका खातीर अजून पण 5 वर्सां जाली एक थेंबो ना नळाक येताले पयलीं 0 बी येताले ते पूण आतां बंद जाले येवपाचे आता एकूच तुमचं फायनल स्टेप कितें आसतलो आता एकूच फायनल स्टेप सगळे लोक एकठांय जावन मोर्चा PWC ऑफिसार व्हरपाचे आहा हे जर जायना जाल्यार सगळ्या कडेन कंप्लेंट करून करून थकले आनी कितें करतले सांग पळय आनी खंय फुडें हाल हेच न्हू दिसता आतां पळय कशी आमी आहा ती उदकाक लागून तरी तुम्ही हे बोरिंगाचेच उदीक पियात वापरता ऑप्शन ना न्हू पावसान कितले म्हणून हाडटली आनी आई तुम्ही कितें म्हणूंक सोदता आमकां 5 वर्सां जालीं उदीक ना सारकें हेचे व्हाळाचे हाडून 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 टॉयलेटान वापरता तेन्ना आमी ह्या फुडें कशें करपाचें कितें करपाचें आमच्यान तर कसो भरून जायना पडंक पडोंक जाता पडंक जाता 2दा पडली थंयसर तरी तिका खावपाक जेवपाक जाय म्हणून बुरशे उदक ती आनी कांयच ना पाणीच ना रांदतलो जाल्यार कोणाय कडसून एक कळसुली घेवंक जाय मागून भायली इतले हाल जाले तुमचे कशे तरेन मॅनेज सगळे कशे तरेन तुम्ही करता मागीर सगळे उदकाचे एक कळसुलीन इल्ले इल्ले करता मागीर दुसरे दीस आणखी कोणा कडेन मागता आदार ना न्हू इतले हाल जाल्ले आसा ह्या गांवांत ल्हान भुरगे आसा मॉर्निंग एक्टिविटीज करता न्ही ब्रश करता बाबा गागल घेवं नाका ते उदक पोटान वयतले आमी घेयना पूण भुरग्यांक कितले म्हणून सांबाळपाचे सांग भुरगे घेता एकदां चुकून मागीर तांकां कितें इन्फेक्शन जाता कितें आमी कितें म्हणून करपाचें भुरग्यां खातीर काय इतके कोण कॉम्प्रोमायज करूं शकना न्हू इतके आतां तुमी कितें तरी करूंक जाय अशें हांव म्हणटा गव्हर्मेंटाक लागून परत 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 कितले म्हणून मिडिया आपयतले आनी कितें म्हणून करतली आमी बरें दिसना ते PWD कंप्लेन केल्ली आसा तुमी हय हय कंप्लेन केल्या ते विलास आहा पळय तेंच्यांनी सगळें आडोवन दवरला न्हू आतां ते आमचे कितें स्प्रिंग आसा पळय नॅचरल ते सगळे आडयल्या म्हणजे फावंडेशन करतना घरे सगळे आडयल्या आनी जे थोडे उरले न्हू ते बुरशें उदक सगळें येता आमकां कंटॅमिनेटेड जाल्ले हय हय सो तुमकां आतां जे पब्लीक PWD गव्हर्मेंटाचे उदीक आसा तेय तुमचे बंद केल्ले आसा आनी जो हय, हय, ना गव्हर्मेंटान तुमकां बोरींग बांदून दिल्ली ती कंटॅमिनेटेड जाल्ली आसा हय तिवूय बी जाल्लेली आसा आमकां उदक सामकें हाल जाता भुरगीं जाणटी सगळीं प्रॉब्लमान आसा हांगासली कंप्लेन करूनय काय फायदो ना कोण एक्शनूय घेयना खंय खंय कंप्लेनी केल्ली तुमी PWDन केल्ली पंचायतीन केल्ली हेल्थान केल्ली पण अजून काय येत ना काय एक्शन ना कितें सांगलो तर तेंच्यांनी जातलेच म्हणटात न्ही आतां जाता तेन्ना कळटलें न्हू कितें ते तेंचे तहेत न्हू गोंयकारांचे तहेत न्हू आता कंप्लेंट केन्ना केल्ली तुम्ही 9 महिने जाले सारके तरी एक्शन घेवंक ना एक्शन कांयच घेवंक ना आमकां भंय दिसता त्या हॉटेलान बीन गेली सगळी बायलो त्यांच्यानी सांगले आमी मे म्हयन्या पासून आतां स्टार्ट करता सगळ्या सेफ्टी करपाक पूण अजून पासून तेंच्यांनी कांयच घेवंक ना आतां पावस पडटा आनी ते परत बुरशें उदक हांगा येता काय कळना न्हू पावसाचें ताका ते बुरशें उदक येता पूण उदक घाण तें कळटा न्हू तरी पण आमी यूज करतात ते आनी आमचे कडेन कांयच जायना न्हू भुरगीं आमची सारकी जाम पडटा ते उदक खान आनी कपडे आमचे वास मारता त्या उदकाचो घाणीच्या आमकां कितें करतली आमी कितले म्हण आमी सोंसतली बाकीची ऍक्टिव्हिटीज जी आसा पळय तुमचे वॉशरूम म्हणा टॉयलेट म्हणा न्हावपाक उदक रांदपाक उदक हे सगळें खंयचे मागीर आमकां विकते पडटली हाडटली आतां आनी आमकां कितें फंक्शन बीन आसता आमकां टँकर ऑर्डर करचे पडटा आमी टँकरान उदक हाडटा टँकर 2-3 घरां एक जाता आनी टँकर मागयता ते पयशे तुम्ही मोडटा काय हय आमचे पर्सनल तुमचे पर्सनल पयशे पंचायत थ्रू काय येना तुमकां अशें आमचे प्रॉब्लेम चल्ला हांगा उदकाचे पंचायती तर्फे तुमकां सोल्युशनूच ना कसलें वॉटर सप्लाय बी काय मेळना ना पूण कितले म्हणून मागतली मागीर समज उरतली न्हू सगळ्यांक कोण एक्शनूच घेवचो ना ते आमी हाडटा पंचायतींतली म्हणटली जालें एक्शन घेवंक जाय न्हू सुन्यांक सुद्दां आतां कोणाक हाडटल्यांक सुद्दां भंयच वाड्यार हाडपाक सुद्दां भंयच न्हू उदक ना म्हणटकूच उदक आसा काय पयलीं कोण विचारतात आल्या ती आमची देवाची बाय ही देवी आमची वनदेवी ती बाय पयली पिड्याली मागीर एक बरी वेलातली ती पिड्याली आतां फुडें एक बाय आसा न्हू थंय तें उदक पावत येयला ती पिड्यार जाली न्हू जाल्यार आमकां कांय प्लॅनिंग ना ती लास्ट आमची उमेद आहा एकूच ती बायचेर तेच उदक आमी खाता सगळीं जाणां पेण आसा ती जर बाय पिड्याली जाल्यार आमी आनी आमचें लायफूच सोंपलें आमचें आनी कांयच चलपाचें ना हे गटाराचे कान आमी सगळीं दुयेंस जाता भुरगीं आमची शीक पडटा इस्कॉलाक शाळेक वयता भुरगीं आमची ह्या उदक खान ती कशी वयर सरतली कशी बरें जातलें आमच्या भुरग्यांचें फ्युचर
आमचे म्हणत झाले ती आता भुरग्यांचे लायफ आहा न्हू आमच्या आमी कितें करपाचें आमी ते पंचायतीन सांगले मागीर हॉटेलान गेली हांगा परत फाटल्या दिसांनी आनी एकदां मिडिया आपयली तेन्ना मिडिया येयल्ली तेन्ना आमी अशें उलयली सगळ्यो बायल्यो जमलेल्यो अश्योच कितले फावटी मिडिया हाडटली सांग पळयता तेन्ना ती म्हणपाली घेता आमी करता मे म्हयन्याचे 30 तारखे हॉटेलान गेले 27 तारखेक मिडिया येयल्ली मे म्हयन्यान 2 म्हयने क्रॉस जाले ते कांयच एक्शन घेयना आमी आतां तशीच आसा ह्याच बुरशे उदक खावपाच्यो आमी कांयच ना आमचे कडेन आमकां कितें जालें आमच्या भुरग्यां बाळांक आमचे कोण रॅग घेवचो ना आमच्या भुरगीं बाळां आमकां ना जातली ती भितर बसून रावतली हॉटेलांनी हे अशेंच उरतले हो एकूच क्वेश्चन मार्क आसा म्हाजो जाल्यार तेन्ना हे अशेंच उरतले काय कितें तरी जातलें इम्प्रुवमेंट हितून हे बेजीक नीड आमची उदीक हे कोण काडू शकना एक्चुअली पण सरपंचा मेरेन तुम्ही सांगले सगळ्यांक कितें म्हणटात ते जातलेच म्हणटात न्हू करूया म्हणटा आतां पावस जालो पावस म्हणटकूच काम करूं शकना न्हू कन्स्ट्रक्शन काम आतां व्हांवून येतलें आनी कितें आहा निमित आमदारा मेरेन मांडलो प्रश्न आमदाराक सगळी कडेन मांडला हय सगळी कडेन मांडला सगळ्यांक सगळी खबर आसा सगळ्यांक खबर हय आहा सगळ्यांक आमदारान खबर आसा. कितें पण सांगलें सफर फक्त आमी करता आमदारान कितें सांगलां आमकां अजून फिल्टर बसोवंक ना तेणी हां म्हणजे फिल्टर बोरवेलाक फिल्टर पयशे एका फिल्टर बसोवपाचो आसलो तो अजून बसोवंक ना तेणी अच्छा उदक पिड्ड्यार ते तरी आसतना तो फिल्टर बसयना आमकां आमदार अशी अंदाजे कितली घरां आसा ह्या वाड्याची विदीन 25-30 तरी आसा आनी सगळी आतां सध्या एकाच बांयचेर डिपेंड आसा इतली सगळी घरां एकाच बायचेर डिपेंड आसा सगळी एकाच घरात आनी फाल्यां सकाळी ही बाय जर पिड्यार जायत जाल्यार आनी कितें करतली मेन म्हणजे कितें आतां पावस मागीर सोंपलो न्हू आमच्यो बायो न्हू सुकता आतां पिवपाकूच धाडचें पडटा पावस सोंपलो की बायो सुकता व्हाळ व्हांवता तो सुकता आमचे इतले हाल जाता तरी आमी सगळ्यो बायो सुकून वयता आमकां खंयच ना एकूच बांय आहा ती 10 लोक घरांचे लोक एका भायर गेले ते बांयक उदक खंयचे उरतले वयल्यान तिका चडशे झोरेय व्हावना आमी रात दीस इल्ले इल्ले पार गोरोवन काडलेले भशेन उदक काडटा इतले हाल जाता आमचे कितें करपाचें आमी सदां उठोन अशेंच आमी मिडियाकूच आन्सर करून करून आमी जाम पडली आमचे कडेन आनी कांयच जायना आतां आमची भुरगीं भई इस्कॉला शाळेक वयता ती भुरगीं आता तुमचे फुडले पाऊल कितें आसतले आतां अशें जर उरलें आनी अशें तुमकां आतां पाऊस सोंपलो इतली वर्सां तुमी आतां चवथ लागली सण कार्य सुरू जाता तुमकां सणा कार्याक कशें आतां कितें तरी थियरी करून सोंपली न्हू कितें तरी आतां प्रॅक्टिकलीच करचें पडटलें अशें तरी दिसता आमकां थियरी करून करून आमी सोंपली आतां मागीर सण कार्याक कितें करता तुमी सण कार्याक तेच उदक न्हू बिस्लरीच्या देवाक पुरते करता आनी बाकीचे आमकां तेच यूज करचें पडटा कितलो म्हणून आमच्या घराणें व्हडलें आसा 30-35 लोक एका घराण्यान इतके उदीक आमी हाडूं शकना न्हू धुवपाक आयदनां हें कर देवाचें म्हणटकूच आमकां सामकें नितळ उदीक जावचें पडटा आमी विकतें हाडटा मागीर कंट्रिब्युशन काडचें पडटा कितले म्हणून करतली कितकी वर्सां म्हणून करतली आनी नॅचरल उदक न्हू हें काय घेवपाची या बाय नांव सांगा तुमचें हांव उमेश कोलवाळकर ह्या वाड्यार रावता हांव आयज जे आमी पळयला की तुमच्या वाड्याचेर हांगासर उदकाचे इतले हाल जाल्ले आसा सगळी तुमी दादले जाणटे बायल्यो ज्यो आसा सगळ्यो रस्त्यार येयल्या घागर मोर्चा घेवन की उदक ना म्हणून कितें प्रॉब्लेम आहा ह्या गांवांत उदक ना तो 2019 एक वायनर बिल्डर म्हणून आसा ताणें हांगा एक 51 विलाचे प्रोजेक्ट काडलो आनी खंयचेच लायसन ताणें घेतलें ना हेल्थाचें घेतलें ना जावं पॉल्युशन बोर्डाचें घेतलें ना कोणाचेच लायसन टुरिजमाचें सुद्दां घेवंक ना आनी तेणें बिजनस स्टार्ट केलें आनी तेणें STP घातली ना कांयच केलें ना सिवेज हेका आनी सगळें उदक तेणें भायर सोडलें 2019 सावन आनी जेन्ना आमकां पयलीं कळ्ळेंच ना आनी जेन्ना आमकां तें बांयचें उदक जेन्ना काळें काळें आनी वास येवं लागलो तेन्ना आमी आमचें काम स्टार्ट केलें कंप्लेनी करपाक आनी 9 म्हयने जाले आमी कंप्लेनी करता मागीर हेल्थान तेजेर एक्शन घेतलें लायट तोडली तेजी परत ते कोर्टान गेले आनी परत लायट तेणें कनेक्ट केली मागीर पॉल्युशन बोर्डान तेजेर एक्शन घेतलें तेगे सील केलें तेजेर सील करपाक घेतलें परत तो कोर्टान गेलो परत तेणें स्टे घेतले 3 तेजे टेस्ट केले उदक आमचे बांयचे आनी ट्यूबवेलीचे कॉन्टेमिनेटेड येयले 3 ते अजुनूय तो कांय काडना हें करिना मागीर आमी कोर्टान गेले आतां आज केस आसली कोर्टाची ताणें हेल्थाची आनी पॉल्युशन बोर्डाचे दोनूय केसी आज क्लब केल्ले आसा आनी आमी शेवट पर्यंत तेजे कडेन कोर्टान झगडटले आनी तेका तरी हांगा हो प्रोजेक्ट बंद करून लावपाचो
कोर्टान, नाल्यार ताका तरी एक 10 कोटी तरी फायन घालूंक लावपाची, कित्याक आमचे इतके लॉस जाल्ले आसा. म्हाका ल्हान आसतना याद जाता तेन्ना कोणाच कडेन नळ नासला हांगा, नळाचे म्हणजे सोयूच नासली, तेन्ना सगळे लोक आमचे बांयचेर येताले, आख्ख्या गांवचे लोक आमचे बांयचेर येताले. आतां म्हाजी बांयचे फुडें आसा म्हाजी बांय, तिका अजून पावता निकते हे ही घाण निकती पावता, कित्याक हांगली देवळाची बांय पिड्ड्यार जाल्या आनी हांगली ट्यूबवेलीची बांय पिड्ड्यार जाल्या. आतां 5 वर्सां जालीं तर आमकां ह्या ट्यूबवेलीचें उदकूच हेजे PWDचें उदकूच ना आमकां. कित्याक ना तें हांव नकळो. आमी सगळ्यांक कंप्लेन केली, आदल्या आमदाराक कंप्लेन जाली, ह्यावूय आमदाराक कानार घातले, PWD कडेन हांवें तर मोर्चा येयलो कितके फावट, हांवें तरी प्रेस कॉन्फरन्सां कितकी घेतली, पूण कांयच ना. सरकाराचो आमकां कांयच कानार घेना हो सरकार. हांव सरकाराकूच ब्लेम करता, कित्याक तेंच्या अंडर येता हे सगळे, आनी तेंच्या कानार आमी कितके टीव्हीचेर आमी हाडले, मिडियाचेर आमी हाडले, तरी तेंच्यांनी लक्ष ना. कालूच हांव खासदाराक मेळ्ळा राज्यसभेच्या आनी तेज्याय कानार घातला, कालूच हांवें काल सांजचे. आतां तेणें सांगलां म्हाका करता म्हणून, आपूण कितें तरी करता पळोवया तेका, पूण कितको तेंप आमी करता म्हणून पळय घेवपाचें आमी रावपाचें अशें. आमकां त्रास इतके जाता की लोकांक बाबड्यांक इतके पयशे फारीक करून बिजलेरीच्यो त्यो 25-25 लिटराच्यो बाटली हाडच्यो पडटा, त्यो कितक्या जड त्यो जाणा तुमी, आनी कशी हाडटात आसतले लोक हांव नकळो. म्हणून आतां हांव सगळे म्हाजे बायचे आसा न्हू, अजून पर्यंत ती म्हाजे बायचे व्हरता, पण हांव मागता परत PWD मिनिस्टरा कडेन, की आतां CMूच PWD मिनिस्टर आसा, तेणी हेजी दखल घेवची आनी आमकां उदक दिवचें. कित्याक तो सदांच तेच्या तोंडान भाशण आसता हर घर जल म्हणून. खंय आसा हर घर जल? हांव हे BJPचे गव्हर्मेंट म्हणीत ना, हे BJPचे फक्त टायटल आसा ते हे काँग्रेसचे पळयला ते BJPचे. हे आयडियोलॉजी आज ना, हे प्रिन्सिपलूय ना. आज सगळ्या लोकांक लुटपाचे आनी लोकांक त्रास करपाचे जाल्ले आसा, आनी ह्या त्रासांतसून आमी केन्ना मुक्त जातले ते म्हाकाच कळना. कितके वर्सांनी आमी मुक्त जातले, आनी खरेंच जातले काय ना तेवूय कळना म्हाका. आमचे उदकाचे इतके हाल जाता, आतां आमी कितें तरी करचें. म्हाका बी म्हाजो हेजो प्रॉब्लेम जालो, म्हाका लिव्हराचो प्रॉब्लेम जाला ह्या उदकाक लागून. थोड्यांक हांगा पर्सा कडेन जाता लोकांक आमच्या, आनी आमी कितें करचें. 5 वर्सां जालीं म्हाका लिव्हराचो प्रॉब्लेम आसा. म्हाजे टेस्ट जाल्यार हांव दाखयता तुमकां सगळे लिव्हराचे टेस्ट केल्या ते करपाचें कितें. हे सरकारान हेची दाखल घेवची, नाल्यार सांगचें बाबा आमी फेल गेले म्हणून, आमी तुमकां उदक दिवपाक फेल गेले आनी आमचे कडेन जायना म्हणून सांगा. सरळ सांगचें प्रमोद सावंत PWD मिनिस्टराक, आमचे कडेन तुमकां PWDचें उदक दिवपाक जायना म्हणून. तनयाक आमी हाडलो कितके फावट हांगा, तनया येता आनी पळयता आनी चल्लो, करता म्हणटा. कितकी वर्सां जालीं आतां, 5 वर्सां जालीं सांगता तो करता म्हणून. हांव नकळो कितें करता म्हणून सांगता तो, आनी कित्याक अशें आमकां फटयता तो आनी फटिंगपणां सांगता तो. आणि फ्री जलूय दिता म्हटले सरकारान, ते कितें? खंय हा फ्री जल? उदकूच ना आनी जल खंयचें जल? फ्री खंयचें जल? जलूच ना आनी फ्री खंयचो दितलो? ते खंय गेले काय? ते म्हाका दिसता तेजे सावंतवाडीक गेले आसतले, आनी खंय वयतले तर? आमचे उदक तिकडे गेले आसतले सगळे. जल ते बीन बुरशे जल दिला, आनी आसा दिला तेवूय बुरशे जल दिला. पिवपा सारकें न्हू ते. लोकांनी करचें कितें? खंय वयतले लोक आतां? जाणटी आसा आमच्या घरान. इलेक्शनच्या टायमार वोट तुमचो करकरीत हय आसता. हय 24/7 म्हणटा ते. 24 प्रत्येक इलेक्शनाक 5 24/7 वॉटर म्हणटा ते दितले आमी उदक. खंय 24/7? 24 नाकाच. 24 मिनिट्सूय ना आनी 24 सेकंडूय ना उदक यांचे. हांव म्हणटा कित्याक ते फटिंगपणां उलयता हो PWD मिनिस्टर CM आमचो. कितको म्हणून फटिंगपणां. यू कॅन फूल द पीपल वन्स, नॉट ट्वायस अँड नॉट थ्रायस. परत फूल करूं नाका आमकां. पिशा न्हू आमी गोंयकार. एक दीस आमी सगळे पेटोवन उठतले गोंयकार आनी वगी रावचे ना. आनी खरेंच आज गरज आसा गोंयकारांक पेटोवन उठपाची, रस्त्यार येवपाची सगळ्या गोंयकारांनी, आनी हांकां धडो शिकोवपाचो. तरीच कितें तरी ह्या गोंयचें सांवारतले आमी. गोंय आमचे परत आसा तशें जातले, नाल्यार हे आमी काबार जातले. हे दिल्लीवाले पळय येवन हांगा काबार केला हांगा, तेंच्यार आमचो कंट्रोल उरचो ना आनी ते फाल्यां तेच राज्य करतले आमचेर. आनी ह्याच एकदां तशें पोर्तुगीजांनी आमकां बिजनस करपाक गेले हांगा गोंयान आनी आमचे राज्य करपाक घेतले, कॅप्चर केले गोंयांत. तशें हे आख्खे गोंय कॅप्चर करतले. आसगांव तर आमचे कॅप्चर जाल्लेच आसा, अंजुना अर्दे कॅप्चर जाल्लेच आसा. ते एक पोर्तुगीजांनी कशें एक आमचे तालुका घेतलो कॅप्चर केल्लो, तशें हे दिल्लीवाले एक कॉन्स्टिट्युएन्सी एक तालुका कॅप्चर करून आमकां उदकाचे हाल करून उडयतले. कित्याक सगळे ते वेस्ट भायर सोडटात. सगळी कडेन पयलें हांवें हे हॉटेलां म्हणटा न्हू, ह्या हितून
इश्यून तर मेन आमची पंचायत आसा क्रिमिनल. विदाउट हेल्थ एनओसी, विदाउट पॉल्युशन बोर्ड एनओसी, विदाउट टुरिझम, कोणाच्याच लायसन ना तांकां. पंचायतीन तांकां कोट्यांनी रुपया घेवन 2019 परत सांगता 2019 कोट्यांनी रुपया घेवन तांकां ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिल्ली आसा. तेजेर हांव विजिलन्सा कडेन मागता तेजेर इन्क्वायरी करची पंचायतीचेर म्हणून आनी तांकां डिस्क्वॉलिफाय करचे आनी 10 वर्सां तांकां इलेक्शनाक रावपाचें ना म्हणून करचें आनी हे पंचायतीक 50 कोटीचो फायन घालचो गव्हर्मेंटान आनी PWDन. हे आमचे हाल आमकां नाल्यार ते 50 कोटी आमकां वापरा तेंचे कडसून घेवन आनी आमकां उदकाची सोय करा. इतके तरी करा. ते हॉटेलवाल्या कडेन 50 कोटी घेया फायन घाला तांकां ते उदक आमकां दिया. त्या 50 कोटीचो आमकां वापर करा आनी आमकां उदक दिया. तुमचे कडेन सरकारा कडेन पयशे ना जाल्यार. ओके थँक्यू.